प्रशांत सतरकर एक नाटककार आमच्या आईचं मिनिस्टर रवी नाईक केले खूप वाईट दिसलें हें अशें हांवें धरूनच दाखलें म्हणून पूण निसर्गाची नियतीचो खेळ आसता तो आमी हें करूं शकना नियती खेळ तशें आमी खेळपाचें तशें आमचे मडकय मतदारसंघाक पयलीं ते आमदार म्हणून आशिल्ले तेन्ना म्हज्यान ताची तितली वळख नाशिल्ली पूण जेन्ना हांवें जमलें नाटक केलें फोंड्या बाजारांत तेन्ना ताका इतलें आवडलें आनी तेन्नाच्यान म्हज्यान ताजें सामकें जमलें म्हाका इतलो तो बरो करी आना आनी प्रत्येक नाटकाक म्हणजे आमचे राजीव कला म्हणून सांगलें टिकेट शो आसा जाल्यार तो मुजरत येतालो इतलो रिस्पेक्टान येतालो अशें एक असो मिनिस्टर हो म्हाका म्हज्या इतल्या म्हाका तरी असो पयलीच खेपे असो एक रिस्पेक्ट करून येतालो हे नाटकाक हो म्हाका पयलीच खेप आनी ताणें ताजी जी समाजा तळमळ धांवपळ आशिल्ली ती आनी सांगपाचें म्हळ्यार ती इतलें जिद्दी आशिल्लें तें कित्या फुडें करतो म्हणजे करतो अशें कितले जाणां अशें गुंडगिरी सुद्दां तांणी एक चीफ मिनिस्टरान सोंपयल्ली आतां आज तो खरेंच जाय आशिल्लो आनी परत चीफ मिनिस्टर गोंयचो जाय आशिल्लो तो असो म्हाका अशें दिसतालें पूण जेन्ना आपलो वेळ येता तेन्ना आमी वेळ हो कोणाक सांगूं शकना तशें आमकां ते वेळा बरोबर वचचें पडटा आनी हांव इतलेंच मागता की ताच्या आत्म्याक शांती मेळूं खूब वायट दिसलें हांव म्हाजे कडेन उत्तर आयना तेजे कडेन देव बरें करूं